क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हर एक दीस आमी जेजू सांगाता करसूंक आमी हो वेळ आमी प्रत्येक तरान देवाक भेटयता. आज प्रत्येक तरान हो दीस आमी देवा सांगाता करसूंक आज एक कुटुंब जावन आयती जावन आसता. आमकां आमी देवा मुखार समर्पया आनी ह्या आराधना वेळार आमी विशेश रितीन मागणें करून आनी तशेंच आमच्या गरजा खातीर तशेंच दुसऱ्यांच्या गरजां खातीर आनी देवाची कृपा जोडूंक आमी आमकां आयती जावया. ह्या वेळार जेजूक आमी आमचे मदें स्वागत करया आनी हो वेळ आमी जेजू सांगाता करसूंक आमकां आमी आयती करया. दैवी गायनाबकांत K10 पेज 153. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंता राखोन आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावला, साक्रामेंता राखोन आसाय. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगात दिताय, कश्टान वारान सांबाळ व्हरताय. जिनिये पयनार सांगात दिता, कश्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकरांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. अंकारांत तूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उतरान तुझ्या मोत उजवाडायताय, मासान तुझ्या घटाय दिताय. उतरान तुझ्या मोत उजवाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पुण्या रूपा लिपोन रावला,
sacramenta rakonasai उण्या रुपारली पोन रावला सग्रामेंता दाखोनासा Alleluia, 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 Alleluia. ह्या बहुपवित्र सक्रमेंतांत हजरतच्या जेजू हो वेळ तुझ्याच हजीरपणांत तुवें पवित्र केलाय. आमकां सर्वांक हो वेळ तुज्या संगता कुर्सूंक तुवें आमकां फावो केलाय. सुमे जर तर तुजी खुशी नासली जाल्यार आमी ह्या दिसा तुज्या संगता हो वेळ कसरितीनातल्या सुमे तुज्याच मजतीन तूं आमकां सांबाळताय. बऱ्या भलायकेंत तूं आमकां सांबाळताय आनी तशेंच मतीक समाधान आमच्या कुडीक दोदोसकाय बरी भलायकी आनी तशेंच आनंद आनी संतोश तुवें आमकां दिलाय. सुमे ह्या वेळार तुज्या ह्या बहुपवित्र सक्रमेंताचें दर्शन आमी करता आसतना खंय दोग या तेग म्हज्या नांवे सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हूण तुवें सांगलाय. सुमे ह्या वेळार एक कुटुंब जावन आमी हांगासर सांगता जमल्या आसता. हो वेळ तुज्या सांगता कुर्सूंक आमकां तूं फावो कर. गेसेमनी मळ्यांत एक वर तूं मागणें करता आसतना शिसांक तुवें लागीं आपयलें तरी तें न्हिदोन पडलें आनी तुवें एकल्यानच मागणें करचें पडलें. एक वर म्हज्या सांगाता कुर्सूंक तुमकां जालें नांगी हें सवाल तुवें तांकां केल्लें. सुमे ह्या वेळार हो वेळ तुज्या सांगाता कुर्सूंक आमी आमकांच तयार करता. हें अर्दें वर तुज्या सांगाता कुर्सूंचें आमच्या खातीर ह्या संवसारांत 20 आनी 4 वरां करसूंच्या की सडीत म्हत्वाचें जावन आसा. सुम्या ह्या वेळार आमचें कुटुंब तुका समर्पिता. आमचें जिवीत तुका भेटयता. सदांच तूं आमच्या सांगाता आसाय आनी हर एक वरांतलें आमकां तुवें निवारलाय. सोंपरो आमच्या उजव्याक 1000 लोक ह्या दाव्याक 10,000 लोक मरण पावल्यार सुमे कसलेंच बाधक तुवें आमकां आमचेर येनातल्या बरी सांबाळलाय. हे सर्व उपकारा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हर एक दिसाचे दीस हे सकाळीं आमी तुज्या सांगाता आराम करता आनी तशेंच जायत्या तेंपा जावन आमी आमच्या दिसांत तुजें बेसांव आमी अनुभव केला. केन्ना आमी तुज्या सांगाता आसा आमचे दीस बऱ्यान गेल्यात आशिर्वादीत जाल्यात. सुम्या ह्या वेळार आमच्या काळजांत हांव तुका आमी अर्गां दिता. हे जिवितांत केल्या सर्व उपकारा खातीर जावं बरो कश्टा वेळार सुखा वेळार तुवें दिल्या सर्व बेसांव खातीर आमी काळजांत हांव अर्गां दिता. सुम्या तुज्या सांगाता हो दीस करसूंक तुवें आमकां फावो केलाय आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान काळजांत हांव आमी अर्गां दिता आसतना आमी उडास करता तुवें केल्या सर्व उपकारां खातीर. ह्या कोरोना महामारी वेळार जायत्या कश्टांत आमी आसतना सुम्या तुवें आमकां नास जावंक सोडूंक नाय. बगर हो वेळ तुज्या सांगाता सडीत लक्षिल्ल्यान करसूंक आनी तशेंच आमच्या जिविताचेर सडीत ध्यान दिवंक आमच्या कुटुंबाचेर सडीत ध्यान दिवंक आनी तशेंच
सडीत वेळ मागण्यांत करचूंक तुवें आमकां सर्वांक फावो केलाय. सुम्या ह्या वेळा काळजांत हांव तुका आमी अर्गां दिता आनी हो वेळ आमी तुजी स्तुती करसिता. सुम्या तूं जावन आसाय देव, बापाचो पूत आनी त्या सर्गाराजार बापाच्या उजव्याक तूं बसलाय. हर एका वेळार हर एक आंच बुडवे तुजी स्तुती करतात, महिमा दितात. आनी ह्या वेळार आमी आमचे ताळे तांचे सांगाता मेळयता. आमी सांगाता हें गीत गायता आसतना तुजी स्तुती आमी करता, बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची स्तुती करना. आमकांच आमी तुका भेटयता. सुमे ही स्तुती तुका मानू आनी तशेंच तुज्या सिंहासना म्हणसर पावोवन दी म्हणून आमी मागता. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯಪಡಲೇಬೇಡ ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯಪಡಲೇಬೇಡ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗೆ ಉಂಟು ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗುಂಟು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆ ಪಡಬೇಡ ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆಯ ಪಡಬೇಡ ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ
ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನ್ನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. रगान जिसु गुलाब जिसु महिमा तो कसुम्या जिसु वंदन जिसु. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. रगान तो कसुम्या महिमा तो कदने वंदन तो कसुम्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. São Paulaनं Timotic Brailen दुसरें पत्र अध्याय 1:7 अंतो अशें आमी वाचता. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. मोगाच्या भोवनो निबणीनो आमकां देवान भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, बगार बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. ह्या दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताची तयारी करता आसतना पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत नियाळ करते आयल्या. आयच्या दिसा विशेश रितीन आमी स्वनियंत्रीत ह्या स्वधमान ह्या देण्याचेर आमी नियाळ करता. आमी इंग्लिशान म्हणटा गिफ्ट ऑफ सेल्फ कंट्रोल म्हणटा. आमकां समय नियंत्रीत करता आनी हें जावन आसा एक पवित्र आत्म्याचें विशेश देणें. जावं बरो पवित्र आत्मो आमकां जाय तशें जियोंकू तशेंच जाय तशें उलोवंक आमकां फरमायना, बगार तो एक स्वनियंत्रीत आत्मो जावन आसा. जर तर आमी दावीद रायाच्या जिवितांत पळयता जाल्यार दावीद रायाचेर पवित्र आत्मो आयिल्लो आनी ताचें राजवटकी चलोवंक ताका देवान आदार दिल्लो. जावं बरो तो राय जावन वतलो जाल्यार थंयसर साऊल दावीद रायाक देवान राय म्हणून नेमक केला, अभिषेक केला म्हणून खबर कळटस ताचेर तो रागान पेटता आनी ताका नाश करूंक तो वेता. आनी तशेंच तो धांवां धांवी ताचो जीव वाचोवंक धांवता. आनी एक दीस तो एका ल्हान माठ्यांत आसतना थंयसर साऊल राय येवन पावता. आनी त्या वेळार जावं बरो दावीद रायाक एक व्हडलो अवकाश आसलो त्या रायाक जिवेशी मारचो. कित्याक पुरो जावन तो थंयसर आयिल्लो, न्हिदोन पडुल्लो आनी त्या वेळार ताका भोव बऱ्या रितीन ताका लगाड काडयत आसलें. पूण हांगासर हें देणें दावीद रायाचेर चडीत प्रभावी जाता आनी थंयसर तो स्वनियंत्रण ह्या स्वधमान दवरता आनी आपणाकच तो नियंत्रीत करता आनी म्हणटा देवान मागलेल्या मनशाचेर हांव हात उबारचो ना. आनी त्या वेळार ताच्या उसराचो एक ल्हान कुडको तो घेता, सांगूंक की देवान तुका म्हजे हातीन घाल्यार हांवें तुका नाश करूंक ना, कित्याक हांव तुजो दुस्मान न्हय. हें जावन आसा एक व्हडलें देणें पवित्र आत्म्यान आमकां दिवचें.
जावं बरो आत्मीक रितीन आमच्या सुखुडी रितीन ह्या आमच्या जिणे रितीन आमी हें स्वनियंत्रण पवित्र आत्मा आमकां सर्वांक दिता. आत्मीक रितीन जर तर आमकां समेत नियंत्रीत करूंक सकना जाल्यार आमी देवातान पयस आसा म्हणून जालें. जावं बरो मागणें करता पूण मागण्यांत आमकां जर तर स्वनियंत्रण या स्वदमन नासल्यार पवित्र आत्मा आमचेर ना म्हणून जाता. जर तर आमी आमकां स्वनियंत्रण करता मागण्यांत तें गुर्तें देणें पवित्र आत्म्यान दिवचें जावन आसा. आनी तशेंच कुडीद्वारे आमी पळोवंक गेल्यार जर तर पथकांत पडनासतना आमी आमकांच नियंत्रणार दवरता जाल्यार हें एक उरतें देणें पवित्र आत्म्यान दिवचें जावन आसा. ह्या संवसारांत जायतीं जाणां म्हणटात जर तर तुमी बरें जिवंक जाय, जायते पयशे तुमी उट्टू करूंक जाय, जायत्या जाणांक नाश करूंक जाय, अशें जायत्या अधिकाराची आशा, पयशांची आशा, धन संपत्तीची आशा, जायती आशा हो संवसार दिता. पूण जर तर जो मनीस पवित्र आत्म्यान भरोवन आसा तो मनीस असल्यांत वचनासतना नितींत चलोवन आनी तशेंच बऱ्या रितीन पयशे घडसून आपचें कुटुंब पोसता. मोगाळ भोव निबडिनो हें उरतें देणें सगळ्यांक भोव गरजेचें जावन आसा. आमकां येजकांक जावं पुरो, धार्मिकांक जावं पुरो, ह्या कुटुंबांत आसल्यांक जावं पुरो, जर तर देवा सांगता जियोंक आमी आशेता जाल्यार हें देणें भोव गरजेचें जावन आसा. आज प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्या लागीं मागया. जर तर आमचें जिवीत आमी जाय तशें जियेता जाल्यार स्वनियंत्रण आमचें तें ना जाल्यार आज प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याचें हें देणें आमचे खातीर मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबादारां खातीर मागया. जावं बरो संवसार आमकां सांगता जें कितें तुका मोन आसा तें तूं कर, हें जावन आसा संवसाराचें चिंता. आज प्रत्येक तरान आमी सगळीं पवित्र आत्म्यान बरोवन हें देणें आमी मागया. जें कितें देवाची खुशी आसा आमच्या जिवितांत तें करूंक आमी देवातान मजत ह्या वेळार मागया. पवित्र आत्म्याक आमी आमचेर मागता आसतना प्रत्येक तरान ज्या मनशांक मागणें करूंक अवकाश ना, जावं बरो जायत्या कश्टांत तीं आसात, आस्पत्रेन आसात, तांच्या खातीर आमी मागया. ज्या मनशांनी आपणा मोगाच्यांक सांडलां ह्या कोरोना पिडे वरवीं तांच्या खातीर आमी मागया. सर पिडेस्तांक आनी तशेंच गरजेवंतांक ह्या वेळार पवित्र आत्म्या थंय भेटोवन ह्या पवित्र आत्म्याक आमचेर आमी मागोवंक प्रत्येक तरान आमकां आयती करया. गीत J24 page 143. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. दी म्हाका मोग, दी म्हाका नीत, दी म्हाका मोग, दी म्हाका नीत. शांती समाधानेन भर जिवीत, शांती समाधानेन भर जिवीत. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. दी संतोष, दी मै पास, दी संतोष, दी मै पास. स्वधमनान म्हाका दी उल्लास, स्वधमनान म्हाका दी उल्लास. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. सर्गींच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, देवोन ये, वाळोन ये. दी बोळेपण,
खालतेपण खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी कर सोसनीक कर दयाळ कर सोसनीक कर दयाळ शेगुणानी बरोन म्हाका कर मोगाळ शेगुणानी बरोन म्हाका कर मोगाळ सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी हालेलुया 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 सुमे जेजू ह्या वेळार आमी सर्वांक तुका पिडेस्त मनशांक भेटयता. ह्या कोरोना मारेकार पिडे वरवीं कश्टतल्या हे आमच्या देशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी अकस्मातेन विशेष रितीन मागण्याक उलो दिला. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी ह्या संकटांतले भायर येवंक विशेष रितीन मागता. समय मागता सर भुरग्यां खातीर कोण परिक्षेची तयारी करना आसात आनी तशेंच युवासना खातीर कोण फुडाराक तयारी करना आसात. हे सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. जायते युगस ज्यो दळसव बंद जाल्या उपरांत हे लोकांक आत्मीक रितीन पोशण तूं दी आनी सदांच तांच्या सांगता तूं राव म्हूण मागता हांव. समयाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया, देबी घालया आनी आमकांच देवाक भेटोवया. आयच्या मिसाचें ते सवाया पर्यंत आसात. जल्म दिसा संदर्भियर गांव मिसेता जुलियाना डिमेलो मालाड,
मोनिका मोंतेरो मैंगलोर टाउन, जोब फेलिक्स बचपे, रेलन मारियो डिसोजा मैंगलोरू, वेरोनिका लोबो मुक्का, ग्रेसी डिसोजा उडुपी, वयोला मिनेजस अंबलपाडी उडुपी आणि प्लसिडा उडुपी टाउन. ह्या जगपणाच्या एनिवर्सरी संदर्भियर गाम मिसिता फादर फ्रांसीस आणि फादर डेनिस डिसोजा जानसी. लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भियर गाम मिसिता जोसेफ आणि जूली डिसिल्वा, एडवर्ड आणि सिसिलिया गोम्स पेर्नाल, मार्क आणि ट्रीजा लुविस सांताक्रूज, फेलिक्स आणि ग्रेसी डिसोजा, रॉबर्ट आणि जुलियाना डिसोजा मालाड, पीटर आणि प्रिसिल्ला मोंतेरो पानीर, जॉर्ज आणि युजिन डिसोजा अंधेरी. मिळालेल्या स्वरूपकारां पासत अर्गा मिसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नरोना आणि कुटुंब कुवैट, अलोशियस विटा पायस ताने, नेविल सेरावो ताने. बऱ्या भलायके पासत मिसिता महेश कारकोळ टाउन, जोसेफ सेरावो कोप्पा. सरले आमच्या भाव भयणी पासत मिसान देवादीन मार्सेलो बो बांदोपो, पुलगोद्रीतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट, देवादीन विनीता रोड्रिगस किन्निगोळी, देवादीन सेलिन डिकोस्ता ताने, देवादीन रोनाल्डो विक्टर लोबो फळनीर, देवादीन बेनेडिक्ट फिलिप डिसोजा आयरोली, देवादीन सिल्विया ब्रिगांजा आयरोली, देवादीन पीटर मडंत्यार, देवादीन लिडिया डिसोजा दुबई, देवादीन मार्टिन क्रास्ता केम्माणू, देवादीन पॉलिन डिसिल्वा कटपाडी, देवादीन कार्मिन मोंतेरो नित्यादर नगर, देवादीन रायमंड कैस्टलिनो अंधेरी, देवादीन डेनिस लोबो बोंदेल, देवादीन JB पिरेरा अशोक नगर, देवादीन तिमोथी डेसा नित्यादर नगर, देवादीन रिशू, देवादीन चार्ल्स नोरोना आणि घरच्या आल्मा पासत मिसिता फादर मर्विन नोरोना मैंगलोर, देवादीन विलियम पिंटो ताने, देवादीन डॉमिनिक मतायस मैंगलोर, देवादीन डेनिस डिसोजा USA, देवादीन लॉयड मिनेजस दहिसर, पुलगोद्रीतल्या आत्म्या पासत मिसिता प्रकाश मोनिस बद्यार आणि देवादीन ॲग्नेस लोबो. ह्या सत्य सांगता आमच्या एका स्किरद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रविष्ट गीत आमी गावया दैवी गायना बुकांत A22 पेज 27. संतोष बरीत काळजां आणि मोगा बरीत एकवटा, भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा. संतोष भरीत काळजां आणि मोगा बरीत एकवटा, भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा. ओवी तुझ्या जेवणा सोम्या आमकां तूं आपयताय, तुजो सांगात भोगूंक व्हडलो अवकाश तूं दिताय. मोगा बांदान तुज्या आमचो एकवट घट करताय, संवसारी आपयना जिवीत वागयताय. संतोष भरीत काळजां आणि मोगा बरीत एकवटा, भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीं. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्त तेमाच्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या वेदी बोवारी आज आमी संगता मेळ्ळ्या आसता. हो माय म्हयनो आमी थोडोस आराम केला आनी थोडे दीस संपल्यात आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी आमच्या जिवितांत मोरयेचो पात्र सडीत लागशिल्ल्यान नियाळ करता. आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमकां समेन देवाक भेटोवया. जर चिंतनांनी आनी उतरांनी आमी पापात जालां जाल्यार आमी देवातावन बोगसणे जोडया.
सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदुता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध हे पासून बगेन सदां सामका मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पदूता देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरया. देवा आमच्या बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं केलाय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर कोनवळ्यान दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी ससनाचें दाय जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तशें आसता अंतियोक आनी इकोनियांतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले खुशीक व्हडलो. लोकान पावलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर व्होण व्हेलो. पूण शिस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नाबास देर्बेक गेले. पावलान आनी बार्नाबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता प्रगट करून जायत्याक शिस केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी तशें पिसिदियाच्या अंतियोका ते पाटी आयले. वाटेर आसतना भावार्थांत तीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेश सोंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतराजे अशें म्हूण तांणी तांकां बूद सांगली. हरी एक सभेंत तांणी मालगाडे नेमले आनी विस्वास दवरतल्यांक मागणे आनी उपवास करून तांणी सोमिया अधीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांत्यांतल्यान उतरोवन ते पेंपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचें उतर प्रगट करून जातच ते आतालियाक गेले. शेकी थंय थावन दर्या वाटेर ते अंतियोकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ली हांगा पावतस सभेच्या सर सांद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मारिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरसून सांगलें. थंय शिसां सांगता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार. श्लोक. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा पासारतले. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा प्रसारतले. सर्वेस्परा तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती घातलें. तुजे भक्त तुका दिन वचतले. तुज्या राजवडकेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा पासारतले. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुज्या राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा कळी जातली. तुजें राज्य केदींच न्हय आळोवचें. तुजी राजवडकी संततेचे संततेक बाळतली. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा पासारतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगळीक हांव घातलो. सगळे मनशाकोळ ताचें नांव वाखणतलें सासनाच्या सासनाक. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा पासारतले. उद्गार.
Hallelujah, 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 hallelujah. क्रिस्तान कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक आनी अशें आपल्या महिमेंत भितर सरोंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक आसलें. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशीं फाटीं येता म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशीं वेतां म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमानच्याक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनीक चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां. ताणें फरमायिल्ल्या प्रमाणेच करता म्हूण संवसाराक कळीत जायचें न्हय. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जेजू शिसां लागीं येवन म्हणालो, शांती हांव तुमकां दितां, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आनी शांती आज आमी लालेवन मागता. आमच्या जिवितांत जावं पुरो जायती अशांती आसा, जायते घुसपड गोंदळ आसात, देदेस्पराचीं चिंतनां आसात. आज जेजू आमकां ही शांती दिता. जावं पुरो जायत्यांनी सांगलें आसा, जेजू जिवंत जावंक ना. क्रिस्तांव समाज एक पोकळ धर्म जावन आसा अशें जायत्यांनी सांगून जेजू विरोध उतरां उलयलीं आसात. पूण एक संगत न्हीज, जर तर त्या शिसांत धैर्य आसलें जाल्यार, मरोंक सयत ते तयार आसले जाल्यार थंयसर कितेंगी एक विचित्र सखत तांचें तें आसली. आनी ती सखत जावन आसली त्या जेजूच्या जिवनपणाचो अनुभव. ताच्या उपरांत पवित्र आत्म्याचें अभिशेक हे दोनी संगती सांगात त्या शिसांच्या जिवितांत आसले. आनी ह्या खातीर धैर्यान ते मरोंक तयार आसले. कोणी मनीस फुकळ देवा फाटल्यान मरोंक तयार आसना, पूण नीज देवा फाटल्यान तो जीव दिवंक तयार आसता. आनी ह्या वेळार आमी पळयता आयच्या पयल्या वचपांत थंयसर सां पावलाक तांणी पत्रायल्यार तो मेला म्हूण चिंतून तांणी भायर उडयल्यार त्या वेळार तो परतून उठता आनी तो त्याच शहराक फाटीं वेता. खंय तावन आयलें हें धैर्य सां पावलाक. अशेंच जायत्या मार्तिरांनी आपलें जिवीत जेजूक दिल्लें आसा. आयच्या ह्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, हांव तुमच्या सांगता थोडोस वेळ आसतलो, ताच्या उपरांत हांव फाटीं म्हज्या बापा लागीं वेतालो, पूण एक दीस हांव परतून फाटीं येतालो. हें जावन आसा जेजूचें दुसरें येणें. आनी ह्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयाराय करना आसा. ह्या दिसांनी आमी विशेश रितीन आमी मागून आमचें जिवीत आमी जेजूक भेटोवन आसा. आनी ह्या दुसऱ्या येण्याक आमी कशें तयाराय करची. जशें जेजू म्हणालो शिसांक, पवित्र आत्मा येसर तुमी जेरुसलेमांतच रावा, मागणें करा, निरंतरी उपास करन मागणें करन तुमी सांगाता रावा. आज आमकांय ह्या कोरोना म्हणल्यार महामारीच्या वेळार आमी घरां सांगता आसा. ह्या घरांत सांगता आसतना आमचें तें आसलो मोग ह्या भावबांधवपण सडीत जालां. आज विशेश रितीन आमी आमच्या कुटुंबा खातीर मागया, इगर्ज कुटुंबा खातीर मागया, सर्व लोकां खातीर मागया. आज प्रत्येक तरान जेजूचें ती शांती आमच्या थंय आसूं. आनी तशेंच ह्या संवसारांत जायतो घुसपट गोंदळ आज जाता आसतना प्रत्येक तरान आमी ह्याच शांती खातीर मागया. जी शांती देव दिता ती शांती सगळ्यांनी विस्तारता. जी शांती संवसार दिता ती तात्कालीक जावन आसा. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना, आमी बेठवणी करता आसतना, आमकां आमी भेटयता आसतना ह्याच शांती खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. भेटवणीचें गीत D11 पेज 42.
सरपितांव तुका उंड्या वायना सवे घे तूं आमकां भर आमचे जिवीत मोगान तुज्या आमचें जें कितें आसा तुजेंच देणे जावन आसा तुजे आशे तुजे खुशे काल सांभराकोन आसा तन मन धन आमचे समर्पिता वायच्या दिसा जीवन हे तर पावन कर कृपा तुजी ओतून आमचे म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्विदा देवबापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या आदमलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एका सगणीत देव सैमांत वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तसो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखवण करता एकादा बली जावन मारलेलो आनी की तो मरना पूण ससनाक आसाची वो देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पोवी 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सुसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून तूं समर्पणची त्याच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडुणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्पराके प्रितमेचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगीन बापा, पिटर पॉल सर्डान आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्या सुमेसांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आम्हा सुमेसाची दया कर म्हणून मागता हांव कामरे देवाच्या मये संगाती भगेन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मनावल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सत्सांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेर म्हणोव्या. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशा नत्रेक तेलांत आमकां तुज्या उदारका कुलतीन सर पदकां ते सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडतेचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताना रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवाय आसूं. माय मगो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. Kisanko E19 page 57. Jesu mochetai, Rao Jesu mochetai, Tu sangi astana nakamaka kai. Ye Jesu mochetai, Rao Jesu mochetai, Tu sangi astana nakamaka kai. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो, सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव ताणिल्लो, हांव भुकेल्लो, मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. हांव ताणिल्लो, हांव भुकेल्लो, मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. ये जेसू मोचेतय, राव जेसू मोचेतय,
संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तूम प्रास हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसात दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हणून पातयो न्हू तुमच्या काळजांत आसाय म्हण हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींकस हांवें जेजू तुजे तावन केदेंकच हांवें वेगळासा जावंक म्हाका सोडिनाका वेगळेसार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमच्या पवित्राच्या दिसा जेजू आमच्या मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तूं आमचे भितर दिसान दीस चड जियों सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरूं सगळीं मनशां आमकां जेजूची शीच म्हूण वळखूं आनी तुका बापा महिमानी वडवीक आमी दिवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन कोरोना पिडे वरवीं कस्ततल्यान बसत मागया सर पदवेदार आनी काकुलतेच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सद्वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनत वखद सोदून काडचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराडांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर सोक्ती मेटां काडचें तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार गीत संको N5 पेज 183 तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बरवश आमच्या माय मोयनाचे दुलोब्रांनी शेणा तुज्या लागता माये लाभशें कर आमकां देणे ओतमोराचे पापाविणे परतून आमी पडनाशे आमच्या सारकी जीणची येशे माय मोयऱ्याचे दुलोब्रांनी शरणा तुझ्या लागता माये मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां बघेन कृष्णाचे करुवें आमकां आमचे देवा आमचे बापाचे पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन